Like, subscribe, and get notified. लिडर्स घेवपाचे गोंयान एज फार एज पोंडा बायपोल्स कितें आहा मातशें सांगता. तो एक डेमोक्रेटीक प्रोसेस आसा. स्टेट इलेक्शन कमिटी बसता. स्टेट इलेक्शन कमिटी बसले नंतर जी नांवां जी आमची आसा ती नांवां आसा ती प्रायोरिटीचेर आमी एक पॅनल नांव आसा तें आमी धाडटा आनी ताजेर मागीर पार्टी जी आसा ती पार्टी पार्लिमेंटरी बोर्ड जे बसता आनी तातूंतल्यान मागीर फायनलायज करता. केन्ना फाल्यां येता ते आयज तांची मिटींग आसा. आमच्या स्टेट इलेक्शन कमिटीची मिटींग जाली आनी आमी जी नांवां धाडपाचीं आसा ती नांवां आमी धाडली आनी तांचे ते सगळे ताजेर अभ्यास कितें आसा तें करतले कोणाक फायनल करतले आनी ते येणाऱ्या विकान भितर सध्या कितले जाणांची नांवां फायनलायज जाल्या. आमी 2 नांवां आमी आसात ती सॉर्ट आवट केली आसा धाडिल्लीं आसा पण ताजेर जो विचार जो आसा तो पार्टीचे हायकमांड करतले. अशें बी नासता की पार्टी भितर की 30 नांवां आसतलीं म्हणून. त्यो पार्टीचो आनी एक वेगळो केंद्राचो तांचो एक वेगळो आसा तो वेगळो सर्वे आसता. त्या सर्वेच्या आदाराचेर आसता की अशें आसना की तीच धाडली जाल्यार तीच जावपाक जाय अशें बी कांय आसना. सो विदीन 1 वीक टायम एक विकान भितर सगळें जातलें. रवी नायकाची दोगूय पुतार तेंची 2 नांवां आशिल्लीं. वेट एंड वॉच मरे सगळे कडले ती नांवां आसता. CCPचेर कितें आहा तुमचें CCP जें इलेक्शन जालां तेजेर रिजल्ट फाल्यां. सो तुमी म्हणटा अबावट बाबूश म्हणटा पळय 30 तशें हांव पयलींच्यानच सांगिल्लें आसा. हांव त्याच म्हज्या उतराक तशेंच आसा आनी जो कितें रिजल्ट आसता तो फाल्यां सो यू सपोर्ट बाबूश वॉइस. आमचे भारतीय जनता पार्टीचे कॅन्डिडेट जे आसात ते बाबुशाचे वेगळे आनी भारतीय जनता पार्टीचे वेगळे अशें कांयच जावना. एकच